Hi, this is Matthew Almeida and welcome to my channel once again. Mastermind कोण? Who is the mastermind? सुमार 2 महिने आम्ही ह्या प्रश्नाचेर नियाळ केला. कित्याक लागून रामा काणकोणकर जो एक एसटी समाजाचो एक्टिविस्ट जावन आसा, एसटी समाजाचो आवाज जावन आसा, ताका मार घालो म्हूण. आनी सगळ्यांक दुबाव आशिल्लो हाचेर गाय ताचेर गाय करून. People were doubting this one or the other one. पण जेन्ना रामा भायर सरलो ताणें दोग पॉलिटिशियनांची नांवां घेतली आनी ताणें म्हळें जाणें आपणाक मार घाला ते तरी बेश्टे तांच्या उतरार काम करपी मनीस. Those who arrested are the ones who are following orders of a mastermind. And Rama Kankonkar mentioned 2 names of big politicians, the Chief Minister of Goa and the Tourism Minister Rohan Khaunte. Is this the first time Rama named these 2 people? हे पहिलेच फावटी काय ताणें तांचें नांव घेतलां. कोणें ह्या उपरांत होबरो पासून घाल्यो की रामाक पयशे मेळपाचे आशिल्ले सीएम आनी रोहन खावंटे कडसून आनी ते मेळूंक ना म्हणून ताणें तांची नांवां घेतली. हातूंत कितलें सोत आसा, कितली फट आसा हें आमी जाणा जावंक जाय. हें पयलेंच फावट न्हू की रामान ह्या दोग जाणांची नांवां घेयल्या, ह्या 2 मंत्र्यांची. 2-3 म्हयने फाटी जेन्ना बांबोली फुर्सा कडेन कोणें तरी रामा काणकोणकराचेर आताक केल्लो तेन्ना पासून रामा काणकोणकरान व्हिडिओ काडून चीफ मिनिस्टर म्हणजे आमचो होम मिनिस्टर तशेंच टुरिझम मिनिस्टर रोहन खावंटे हांचें नांव घेतलेलें. कित्याक परवरी गांवान एकट्याक जितो लासलोलो, परवरी जितो एक्टिविस्टाक लासलोलो ताच्या लिंकान कोण कोण आहा ते पळयात. कोण कोण आसा लिंकान ते पळयात. थंयसर तातूंत मिनिस्टर इनवॉल्व आहा, एमएलए इनवॉल्व आहा आसलोलो. कनेक्शन कोण ते पळय प्रोजेक्ट कनेक्शन आनी कोण इनवॉल्व आसलेलो पळय तेज्या वांगडा बिझनेस पार्टनर आसा काय ना हें फायंड आउट करपाची गरज आसा. सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा परवरी कोणाची कॉन्स्टिट्युन्सी आहा, कोणाच्या जाग्याचेर तो जळोवन मारलेलो तो. आनी हेच न्ही, हेच्या पयलीं हे इन्सिडंट्स भरपूर इन्सिडंट्स घडलेले आहा. म्हाजी गाडी जळयली आहा सियाज, म्हाज्या सियाज गाडयेचेर फातर इतलो मोठो घातलेलो आसा थंयसर फोडलेली आहा. हे इतले इन्सिडंट्स जर जावन तर आयज सरकार म्हाका प्रोटेक्शन दिना जाल्यार सरकार एका प्री प्लॅन्ड करून म्हाका काबार करूंक सोदता. म्हाका अक्षरशः जितो मारपाचो प्लॅनिंग हो सरकाराचो आसा आनी हाका एक्चुली पळोवपाक गेल्यार होम मिनिस्टरान म्हाका आन्सर करपाची गरज आसा की अशें कित्याक लागून जाता. अशें तुजेर उलयल्या उपरांत तुवें म्हाजेर तुवें पुलिसांक सांगलां, स्टेट गव्हर्मेंटाक सांगलां मरे केस घाल म्हणून. जाल्यार थंय PIN केस घालतली कोणी कंप्लेन येवपाक जाय म्हणून रे. PIN केस बरयली म्हाजेर थ्रेट आहा म्हणून थंयसर. हांवें म्हाजो स्टेटमेंट सगळ्यांक सांगलेलो. तोच स्टेटमेंट डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट सांगतलो, तोच स्टेटमेंट हायकोर्टान सांगतलो, तोच स्टेटमेंट हांव सुप्रीम कोर्टान सांगतलो. आनी हांव फोटींग उलोवचो ना, सत्य आहा तेंच उलयतलो. तुमी म्हाका लायफ टायम जेल दिया. आनी जे मनीस अरेस्ट जाल्यात हेच मनीस ते जाणी ताचेर 2-3 फावटी पयलीं हल्लो केल्लो आसा. The people who are arrested are the same people who attacked Rama Kankonkar several times, and many months before Rama had already mentioned the name of the Home Minister or the Chief Minister Pramod Sawant and Tourism Minister Rohan Khaunte. That means this case deserves much serious inquiry. It deserves serious inquiry. When I think of Rama Kankonkar's case, I'm reminded of Father Bismarck, who was found dead, and till today it is remained as a mystery. Father Bismarck मेल्लो आमकां लोकांक गावलो, पुलीस केस जाली, पूण आयज पासून तो बुडोवन मेला वो ताका मारला, कोणें प्लॅन केला, कोण आसा हाच्या फाटी कोणाक कांयच खबर ना. असली आनी एक केस गोंयांत जावंक जायना. एक्टिविस्टांचेर अताक जाता, गोंया पिड्यार जाता, हातूंत जायते मास्टरमाइंड आसात. आमकां थोड्यांक खबर आसात ते मास्टरमाइंड कोण ते. पूण आनी एक गोश्ट आसा जी आमच्या गोंयच्या समाजान जाता.
आनी हाचे फाटल्यान कोण मास्टर माइंड आसा काय? दिवाळीची परब जाली, दिवाळी जाली. दिवाळीच्या आदल्या दिसा नरकासूर दहन करतात. The Narkasur is burnt on the previous day of Diwali. भुरगे तरणाटे खूब एन्जॉय करतात. हांवूय गेल्लो, म्हजे इश्ट आसा तांकां विश करूंक, तांणी नरकासूर केला तो पळोवंक आनी तांकां तांचे खुशालकायेन वांटो घेवपाक. आय वेंट टू विश देम. आय वेंट टू सेलिब्रेट विथ देम. आनी टायमार आमच्या घरा आयले. जायतो लोक आमच्या गोंयांत बरे भाशेन ही प्रथा सांबाळटात. वेळ जालो की ना लावड म्युजीक आसा ते देंवयतात. वेळ जालो की चड फोग पेटयनात, जाणा जावन की बाबा लोक न्हिदिल्लो आसा, थोडो जाणटो लोक आसा असो आवाज केलो जाल्यार तांकां खंय तरी मार बसतलो, तांकां लुकसाण जातलें, तांकां बरें दिसचें ना. There are people, most of the people who celebrate these festivals in a decent way, in a well civilized manner, knowing that there are old elderly people, knowing that there are people sleeping who may have to get up early or have to have a good sleep because they are not well, and so they reduce the sound. They stop burning firecrackers, not only because of thinking good of society but also following the rules and regulations. पण थोडे असले आतां आमकां दिसतात आमच्या समाजान गोंयांत खंयच्यान हे उपजल्यात आनी खंयचे म्हणून तांकां धाडस जाता हाचेर प्रश्न घालची गरज आसा. पणजे अशें घडलें, सांतिनेज घडलें, सत्तरे घडलें, वाळपय वाठारांत घडलें. जालें कितें? थोडे पंगड वेळ जाल्यार पासून लावड म्युजीक वाजयताले, लोकांक बेजार करताले, फोग पेटयताले. पुलीस आयले तांकां आडोंक, तांकां सांगपाक, जाल्यार पुलिसांच्या आडूच झगडोंक लागले. एकट्याच्या गाडयेक तरी उजो घालो, कित्याक ताणें कंप्लेन केला म्हणून. आतां हातून एक गंमत पळयात. जाणी कंप्लेन केला तो एक एक्टिविस्ट खंय, आरटीआय एक्टिविस्ट, आनी तोवूय बीन त्याच धर्माचो. म्हळ्यार एकल्याक थोड्यांक गिन्यांक आसा, थोडे गिन्यान वापरनात. पूण आपल्याच मनशाक लुकसाण करूंक ताका सतावपाक ते गेले, ताचे गाडयेक उजो घालो. हे खंयच्यान आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक आनी गोंयच्या लोकांच्या मतींत आयलां काय? खंयच्यान ही धाडस आयली काय? फ्रॉम वेर हॅव वी लर्नड टू डू ऑल दीस थिंग्स? When police are coming to tell us that we are not following the law, that the crowd like a mob, angry mob, rebels against the police in Panjim, in Sattari Valpai, that side, an activist who himself is celebrating a Diwali as a Hindu complains that there is loud music which needs to stop. His car is being burnt. People are troubling him because he has complained. That means it shows that they are ready to break any laws. They just want to do what they want to do. And if anyone tries to stop them, they will do hooliganism and gundaism in Goa. दुसरी आनी गोष्ट आसा, थोड्या वाठारांनी गोंयच्या बॉर्डरींचेर बोगोर बोगोर हो न्यूज येता की कांय गाडयेक आडायलो, रिक्षा आडायलो, कितें आडायलो, कित्याक तातूंत बीफ आशिल्लें म्हणून. बीफ आशिल्लें उना तें कोण सारकें दाखयना. पुलिसांनी धरला म्हणून सांगतात, पूण थंय पुलीस दिसती पडनात, न्यूजांचेर तें दाखयना. हालीं आनी एक गाडयेकूय उजो लायलो, कित्याक ते खंय इल्लिगली बीफ व्हरताली. पयले सुवातेर पुलिसांक सोडून हें सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक ह्या लोकांक कोणें हक दिला? Who has given right to these people to do all these type of things? Are they a legal body? Are the police not supposed to do these jobs?
धोरयां कोण इल्लिगल मास सप्लाय करता, ट्रान्सपोर्ट करता, ते सीज करपाक जाय, कॉन्फिस्केट करपाक जाय, गाडयेंक उजो घालप वा त्या लोकांक मार घालप, अशें कित्याक? फायनली beef is a food. It may be supplied illegally by some for not paying the proper taxes and not following the certain laws for hygienic reasons. But to beat up somebody, it looks as if you are treating that person as if they have murdered someone. त्या लोकांक हे लोक धरता की बाबा ते ड्रग्स व्हरतल्या भशेन कशें, वो कोणाक जितो मारून वतात कशें. तुमच्यो धार्मीक भावना तुम्ही कुशीन दवरात. धार्मीक भावनाचेर बसून दुसऱ्यांच्या जेवणा खाणाच्या वस्तूंचेर तुम्ही हात घालूंक येता, ही तुम्ही दादागिरी करतात. पूण ही दादागिरी करपाक इतले लोक शिडकायता, इतले हे करता, तरी ह्या लोकांक धाडस आसा. दीस पीपल हॅव द करेज टू डू ऑल दीस थिंग्स विदाउट एनी फियर. That means they have confidence in someone in power. That they feel that they are much higher than the police. They don't care that people will criticize them. They don't care about the relationships that they are breaking with people of other religions in Goa. They just don't care. How have these people developed such courage, this boldness, this carefree kind of attitude? Is there a mastermind behind these things, behind these attitudes, behind these behaviors among Goans? What is Goa becoming? Like UP, Bihar? If so, shouldn't these people be sent there? गोंया जर UP, बिहारा भाशेन जाता, काव विजिलांटी, बीफ विजिलांटी, वो आपल्याचो पंगड घेवन आपणाक जाय तें करतले, जाय तशें म्युजीक वाजयतले, जाय तशें करतले, पुलीस येयले जाल्यार तांकां आमी शापता सांगतले, कोणाची गाडी लासयतले, वायट केला खुद आपणेच, पूण कोण कंप्लेन करता ताका सबक शिकयतले. हो एटिट्यूड खंयच्यान आयला? असलें फकत UP, बिहाराक घडटा. जाल्यार हांच्यांनी थंयसरूच गेल्यार बरें न्हू? हे खरेंच गोंयकार वो कोण? आनी हे सगळें चलता आसतना असलें मन ह्या लोकां मध्ये येवपाक हांचे मध्ये मास्टर माइंड कोण? कोणाचेर काय तांकां इतलो विश्वास आसा की बाबा तो पुलिसाकून पावरफुल, वो सरकाराकून वयर पावरफुल, लोकांची भिरांत हांकां ना. आपले संबंध जे दुसऱ्या धर्माच्या लोकां वांगडा आसा ते पिड्यार जाता हें तांकां पडलेलें ना. कोण बुद्धी शिकयता हांकां?